गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक ह्या वर्सा सुरक्षे बाबतीन खासा खबरदारी घेतल्या. कलेक्टरान सुरक्षे बाबतीन पुराय जबाबदारी घेवपाचे आश्वासन दिला. तशेंच यात्रिकांच्या येवकाराक इगर्ज तयार आसा म्हण म्हायती फादर पॅट्रिशियो हांणी दिल्या. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. सेक्युरिटीची बंदोबस्त म्हणून हेतू आम्ही केलेली आसा. म्हणजे आमकां कलेक्टरान आश्वासन दिलेलें आसा की सगळें थऱ्यार येतलें म्हणून. सेक्युरिटी म्हणजे लोक म्हणजे हांगसर आयलो की ना तो भावार्थान येता. तांकां तर दुसऱ्यांनी कितें जखमी केले, ताका हे भाशेन मार दिलो, वो कितें केलें म्हणजे बॉम्ब घालो कितें ते भाशेन जाले जाल्यार ते सारकें न्हय. न्हय ते सगळो लोक देवस्पणान येतात हांगसर, पूण खरेपणी तांचे देवस्पणान वयर धरपाक म्हणून हेतू सेक्युरिटी आसूंक जाय. पूण म्हाका दिसता हे भाशेन आमी सगळे जाणी स्टेप अप करूंक जाय. थंय लोकांक खंयचो हेल्प डेस्क कितें आसतले? वय आमचे भितर आसतले आनी भायरूय पुलीस आनी बाकीचे आसतले. भितर म्हणून हेतू आमचे हेल्प डेस्क आसा. जे पिलग्रीम येतले तांकां कसली सुविधा केलेली आसा? पिलग्रीम्स वर्साच्या वर्सा येतात म्हणून ती चलोन येतात ह्या सगळ्या म्हणजे भागांतल्यान, म्हणजे महाराष्ट्रा आनी कर्नाटका. म्हणटत ती आयली म्हणटत मागीर हांगसर ही बंदोबस्त तांचे पासत केलेली आसा आनी ती आयली म्हणटत म्हणजे हितून सगळें तयार करतली. ती आजून जावंक ना कित्याक आतां आनी एक सुमान उरलेलें आहा म्हणटत मागीर त्या सुमानान सगळें स्टेप अप जातले बरें. आतां पर्यंत तितलें ना पूण तयारी चलता म्हणणें हितू. पूण ती आयली म्हणटत मागीर सगळें थारे आसतले अशें दिसता. पूण आमचे दुसरे वॉलंटियर्स बाब जे आसात अनिल बा ते खूब वावरतात तांचे पासून ते पिलग्रिमा पासून. ओके, जायते तुमचे वॉलंटियर आसतले, तुका कितें मॅसेज दिवंक जाय लोकांक या तांकां सांगात दिवचो, तांकां सपोर्ट दिवचो अशें तुका दिसता? आमचे वॉलंटियर्स म्हणून हितू सदांच लोकांची सेवा करतात. तांकां माणसुकीन दवरपाक, तांकां शिस्तीन दवरपाक ते हे भाशेन ती म्हणून हितू वावतात आनी ती एक नमुनो जातात दुसऱ्यांक. आनी खरेपण इतलीं वर्सां ती हांगसर सेवा करीत आसात म्हणटत तांकां ती प्रॅक्टीस आसा. पूण दर वर्सा आमी तांकां मागण्यान दवरता आनी मागण्यांतल्यान मागीर ती बरी सेवा करूंक लागतात. ओके, तुका दिसना लोकांनी तांकां कॉपरेट कितें करचें अशें? वय म्हणजे लोकांनी कितें ते सांगतात पळय ते आयकूंक जाय, कित्याक आमी सगळें बरे भाशेन करता वेवस्थीत. म्हणटत ती मागीर हितून मदत करतात आमच्या वॉलंटियर्सांक आनी आमचे वॉलंटियर्स तांचे तापोना तितले, पूण माणसुकीन शांतीन तांकां सांगतात आनी लोकूय मागीर तें फॉलो करता. कित्याक इतलो लोक येता आनी वता म्हणजे कितले एक 5 मिनट आनी सगळें भायर वचोंक जाय आनी भितर येवंक जाय, हें फास्ट जावंक जाय. पूण ते म्हणून हितून एसिस्ट करतात बरे भाशेन आनी आमचो लोकूय म्हणून हितून बरे भाशेन वेतात आनी येतात देवस्पणी म्हणून. आनी खूब लोक सप्रायज जाताय हें कशें इतलें फास्ट जाता.